हो जावन आसा बाब मेल्विन डिसोजा आनीक तो नवोच आमचे कोंकणी मोग्याचे आमचे कोंकणी फॅमिलीन भितर सरला आनी कोंकणी माचयेचेर भितर सरला. ताचे पयले एक कांतार हांवें पळयल्लें प्रिन्स जाकोबाच्या तियात्रान क्लावन म्हटलो तेणें इतल्या बरो क्लावन म्हटलो तेन्नाच म्हाका दिसलेलें कित्याक दीस बॉय वील डू वंडर्स असो कित्याक बेस्ट कांतार तेजें. आनी आतां तेजें न्यू कांतार 15 तारखेर रिलीज जावपाचें आहा सोशल मिडियाचेर. तेजें नांव जावन आसा डेणे म्युझिकाचें. सगळ्यांनी तुम्ही पळोवचें तेजें फर्स्ट कांतार आनी ताका उर्बा दिवची आनीकूय आनी तेणें कांतारां म्हणून आमची कोंकणी भास वयर काडपाक. देखून हांव तुमकां सगळ्यां कडेन मागता ताका तुमी सपोर्ट करचो. हाय हॅलो हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रागांजा फ्रॉम मेर्सेस. रिक्वेस्ट करता तुमकां हे कांतार सगळ्यांनी पळोवपाक आनी त्या भुरग्याक उर्बा दिवपाक आनीक आनीक कांतारां म्हणपाक. आनी हे कांतार मेन थिंग कंपोज कोणें केला जाणा तुमी, आमचो सगळ्यांचे आवडीचो आनी सुवादिकतायाचो आमचो बाब आवेर्स पेरेरा. आनी बाब आवेर्स पेरेराची कांतारां तुमी जाणा ती तुमकां आयकोन दिसता ब्युटिफूल वॉयस तेजो कितें पळय. आफ्टर आल्फ्रेड रोज आतां तर कोण आहा एट प्रेझेंट जाल्यार म्हाका दिसता म्हाज्या कोंतान तो तेजे इतलो बरो कांतोरीस अजुनूय आफ्टर आल्फ्रेड रोज हांवें पळोवंक ना. ह्या फुडें घडये जायत पूण तेजो ताळो इतलो सुवादीक आनी तेजी कांतारां अशीं कशीं आसता पळय खऱ्या घडण्याचेर घडलेली खोरी सो दाखयता एक स्टोरी कशी करून आनी सगळे तेजे कांतारांक मिनींग आहा आनी ते आयकूंक तुका बरें दिसता. तेजो वॉयस सामको ब्युटी सुपर वॉयस. देखून बाब आवेर्स पेरेरान हें कांतार कंपोज करून ताका लिरिक्स दिला आनी म्हटलां बाबा आमचो मेल्विन डिसोजा. आनी कांताराचें नांव जावन आसा डेणे म्युझिकाचें. देखून 15 तारखेर सगळ्यांनी तुमी पळोवचें. कोणूच पळयनासतना रावनाका कित्याक तुमी तर खरे गोंयकार आनी खरे कोंकणीचे मोगी जाल्यार हें कांतार तुमी 15 तारखेर पळोवचें. तेज्या चॅनलाक सपोर्ट करचो आनी म्हाज्याय चॅनलाक सपोर्ट करचो. युट्यूबाचेर अंतुश ब्रागांजा लायक करा म्हाजें चॅनल आनीक सपोर्टूय करा कित्याक ह्या फुडेंय तुमकां हांवें बरे बरे अशे व्हिडिओ दाखोवन तुमचो टायम पास करपाक. आनी फ्रेंड्स त्या भुरग्याक हें कांतार तुमी पळोवचें 15 तारखेर सगळ्यांनी पळोवचें आनी त्या भुरग्याक आमी उर्बा दिवया आनीकूय आनीक स्टेजीर कांतारां म्हणपाक. कित्याक पयलें तेजें पळय हांवें कांतार आयकलेलें प्रिन्स जाकोबाच्या तियात्रान म्हाका तेन्नाच गमलेलें दीस बॉय वील डू वंडर्स. रियली इतलें बेस्ट कांतार तेजें. पूण कितेंय जावं पूण ताका तेजें तें कंपोज केलां आमचो बाब आवेर्सान. म्हणजे तुमी जाणा आसतलें कितलें बरें आसतलें तें आनी तुमकां सांगपाची गरज ना. एनीहाव फ्रेंड्स प्लीज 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 हे 15 तारखेर बाब मेल्विन डिसोजाचे कांतार डेणे म्युझिकाचें पळयनासतना रावनाका आनी ताका सपोर्ट करा प्लीज प्लीज फ्रेंड्स. थँक्यू एंड गॉड ब्लेस यू.